गायज, गुड मॉर्निंग. कशें तुम सगळे? Welcome back to my channel. आयज आमी मातशी लेट उठली. काल आमी रोस मातशी लेट येयलो न्हू, तेका लागून प्रिन्स पियर्सन पिता. पियर्सन हांवें बॉर्नविटा दिलोलें आनी हांव मागीर च्याव करतालें. सो तो ब्रदर इन लॉ ब्रेड आनी भाजी हाडपाक गेलो आहा. ओके, आनी आतां एक प्रिन्सन आसा, दाखयता कितें करता. एक हेजे आयकय ना, पूण दुसरे हेजेर लायले तेणें. दोनी हेजेर रेंज फास्ट बेट. तूं तूं उलवार तूं तूं तितीन कर तितीन तितीन. You reached for work? Ask. Ask रे तितीन, you reached for work? Ask तितीन say. So च्या पिता आनी मागीर मेवते तुमकां. ओके, आतां न्हेसलें वच प्रिन्सांनी बी आनी ती हांवें न्हेसता हीच. सो आतां मागीर ते भायर सरताय. काल न्हू मामी ती सायबीण आहलो आनी काल हांव रोसा लागून असो पावना. सो म्हळ्यार आयज वचोन येवया उमगे आनी या म्हूण सांगलें. ओके, सो आसा आमी ते घराक वचून मेळटा. मागीर मोदें कितें येता काय मागीर सांगता. तुमकां मोदें कितें रावलें चल. ओके, बीन ते भायर उडोवपाचें. ओके ना, हा व्हिडिओ ऑन करून मामीन कितें दिलें तें आसता आनी, but it is not strawberry flavour रे ते. सेम ते तो आनी ती फलेरो आसच कितें करून आनी ओ आमगेलो mobile mechanic. Nani's it is, Nani's it is. येयली मामी थिंगसो आनी आमी थिंग रावली रेल्वे ट्रॅका कडेन. कितें वयता रे धबे? कार्गो. कार्गो कसो कार्गो जाली आयले. ओके, ते नाका. गो तेच साडी चल. ती बाबा हेचो सिपर सोपय पियसन. हे नॅनी. अरे कृष्णा. ना, एक दोन फिडर घे. अरे कृष्णा. लॉंग टेक हा सिपर if you taking. ताका विचार मरे. ते फिडर चोयलें न्हू तेणें, हें चोयलें. बाबा will not, तो चोयत तुका. सो आमगे जालें फर्स्ट क्राय बी शॉपिंग केलें आनी आतां वयताय घरा कडेन पेट पुजा करपाक. भूक लागली आमकां. घरा कडेन रांदून वयतलो आनी हाडल्या बसलो. टायर्ड जालें. या या या, ती जालें जाम. ओके, चलो मागीर बाजाराच पेपर वाचिता. आलो सर, बिजी आहा तो, बिजी. आनी पिटर ड्रायव करता. आतां पावले आतां. ओके, सो आतां जेत बी आनी मागीर मेवता. कितें केलें तें म्हाका खबर ना. लॅप दिसता म्हाका. कित्याक म्हाका शूट करूंक मेळपा ना, कित्याक मागीर बॅटरी सारकी लो आसा, बंद जातली. ओके, सो हांव तुमचो तें जेन बी मागीर मेवता. ओके, प्रिन्सन न्हिदोलो, सकयल घालें ताका. सगळें मातशें मॅस जाता. ओके, चलो, I see you later. So याचे आतां उठलें, न्हिदोलें. 4:30 न्हिदलोलें म्हळ्यार 5 o'clock उठ्ठलें. म्हळ्यार अलार्म जावंकू ना न्हिदो. सारकी कास्तीर आहा न्हू. सो आतां म्हणून च्या पितोली. च्या न्हू मामी काल सायबिणी समोसा आनी फ्रुटी दिलो मस्त. आतां समोसा काडटा आनी मातशें गरम करता. तेन म्हाका पॅक करून दिल्ल्यो पोटल्यो. सो तें करता, च्या बी पिता. ओके, चोयता मागीर कितें प्लॅन आहा तें. सो मागीर मेवता तुमकां. आतां मेळटा. हांव मातशें टेलराक थिंग गेल्लें, लेट जालें. ती मातशें भायर सरलो म्हणून आतां वचोन येयलें आनी घाल चोयलें मातशें हिंग लूज जाता. सो तें टायट करून फाल्यां दाटोवंक. ओके, सो हांव तुमकां सोमतें काजरा दिसाकूच दाखयतलें म्हगे लूक. ओके, सो हांव न्हू मुगे विडियो हिंगा एंड करता. If you like my video, please like, share and subscribe to my channel, and thank you for watching my video, and don't forget to hit the bell icon. And bye, good night, see you tomorrow.